हाय एवरीवन, केशें हाय सगलीं? सजमतां सगलीं बरीं हाय म्हूण देवा कृपेन. आयज हांव कोडी कोत्तां गोल्डन पॉम्फ्रेट घान. इंचोय मोकोडे गोल्डन पॉम्फ्रेट्स आहाय. तेंकां हांव आतां कोडी कोरपा उजा कोत्तां. कोडी कोरपा इंचोय नाल्ल घान मीर हांटून दवरलो आहा. पियाव घेयला, जिते सांगो, थोडी कडी पत्ता आनी जिते कोथमीर गार्निश कोरपाक. आनी एक कोडी हांव तोर घातोलें. हांव शॉपाचेर गेलें त्या दोना नुस्तें हाडपाक गेलें त्या दोना तेंगे दुकानाचें हांवें तोर चोयली आनी हांव चोयन एकदम हॅपी जालें. ही 2 तोरां हांव ते कोडयां घातोलें. सो नुस्तें आनी तोरां मीठ लायन दवरलां आनी आतां हांव कोडी कोरपा स्टार्ट कोत्तां. ऑलिव ऑयल घायल्या आनी जिंजरा कुडको घाता एश कोन्न कातून दवरला. एश कोन्न घायले जाल्यार बरोसो कोडये वास येता. आनी तितून हांव आतां कडी पत्ता घातां. आतां हांव पियाव घातां आनी आतां हांव तितून मीर हाडलो आहा तें घातां. हो मसालो हांव मातशें फ्राय कोत्ता आतां आनी तेजे उपरांत तितून हांव उदक घातोलें. मसालो आतां बरो फ्राय जाला. तितून हांव आतां हें उदक घातां. मिक्सरा हांवें रिन्स केलो तें उदक घातां. कोडी मातशें शिजोवन येयलें म्हणटरी तितून हांव तोर घातोलें. आतां मातशें शिजपुरी हांव दवरतां. हरकोत येयलें तेका आतां आनी हांव तितून तोर घातां. आतां हांवें तोर घायलें आनी हांव आतां आनी एक हरकोत येवपुऱ्या रावतां तीन तोर शिजपाक. तेजे उपरांत हांव मागीर नुस्तें घातोलें. एक हरकोत येयलो चोय नुस्तें घातां हांव आतां. हांवें व्हडली हांडी घेयल्या कित्याक नुस्तें म्हाका एकमुका वयर पडलो नाका म्हूण आनी तितून तोरांय आहाय म्हूण हांवें बरें व्हडली हांडी घेयल्या सो दॅट सगळें नुस्तें अशें करून सेपरेट आसपाक मोड ना जावपाक. आतां हांव तितून इल्लेशें मीठ घातां आनी आतां जिते सांग घातां. आतां गॅस स्लो केल्या आनी अशें करून हांडी हांवें बंद केल्या. मातशें उदकी दवरल्या आनीक नुस्त्या शिजपुऱ्या हांव तेशें करून बंद करून दवरतलें आनी एक पाटी नुस्तें जालें म्हणटरी हांव हांडी ओपन करून तुमकां सगळ्यांक दाखयतलें. कोड शिजोलें आतां आनी नुस्तें कूक जालां. चोय आतां तितून हांव कोथमीर घालून गार्निश कोत्तां. आमकां गोंयकारां खबर आहा आसतली नुस्त्या कोडी कोरपा जायते स्टायलींनी आमी नुस्त्या कोडी कोरपा जाता. पूण मुगे कोडी हांव हे भाशेन कोत्तां आनीक तुमी कितको कोत्ताय तें तुमी कमेंटान सांगपा जाता. सो मुगे नुस्त्या कोडी तयार आनी मुगे शितूय तयार आहा. सो हांव आतां मुगेलें जेवण घेतां. सारकें तें तोर खावपाची रूच येयल्या. म्हाका नुस्त्याचें बोडूक लायक सो हांव सदांच कोडयांतुलें वो तोडलोलें कितें नुस्तें आहा जाल्यार पयलें बोडूक म्हाका घेवपा जाय. सो तोराचो पार आहा तो घेता हांव आनी घातां हांव जेवपाक रेडी. तुमी जेवपा येयचें आमगे म्हणल्यार सद्याक हांव स्टार्ट कोत्ता आतां. गॉड ब्लेस यू ऑल.